जायते फावट आमी चुकता तूं पातकां आमची बोगशिताय तुका पळयतूच जिवाक सुशेग जाता मोनाक मेवता शांतिकाय तुझ्या आदारान माय जिवाक मेळटा गोटाय भुरगीं नासलेल्यांक तुवें भुरगीं दिवून वाडयली घराची सोबाय वेलंकनी सायबीण माय आमची तुझें नांव सदांच व्हड जावं घरांतली बायल भितर सोडटाना तोंडार घेता हांव तुजें नांव संवसाराचो लोक भावार्थी तुजो तुजेशी